तुझो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास कोता तुझो जोरदार कोरांजाचो साथ घालतात गायनाचो संसार 4 दिसांचो हसून खेळून सारचो उडार तुझो चोडो अंतरेक तुझे वाडो पेस्पिडा पयस पडो तुझे सुख उरो दूख तुझे आंजाचे काळीज चोड मोगाचे देवा बापान आपले सगळ्यांक नमस्कार येवकार। आयज माझो बापूय गौरीश वेर्णेकार हो 50 वर्साचो जाणटेलो जाला। 50 वर्सां आनी तातूंतली हांवें ताजे बरोबर काडिल्ली 18 वर्सां। अर्थान काडला 22 वर्सां आनी मान काडला 25 वर्सां। आनी आमी बाबाले दर एक रूप पळयला आनी म्हाका बाबाचेर भरपूर अभिमान आसा आनी सदांच आसतलो। आतां आमी कार्यावळ मुखार व्हरया। तर आमचे घरातले अतश्री पयली हांगा डान्स करपाक आसा। सगळ्यांनी ताका चांद जब आए प्यार बरसाए हमको तरसाए ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुझा जाए। नीले नीले अंबर पर चांद जब आए प्यार बरसाए हमको तरसाए ऐसा कोई साथी हो ऐसा कोई प्रेमी हो प्यास दिल की बुझा जाए नीले नीले अंबर पर। बट आता तुम्ही तेजे डान्सातल्यान तेजो आवाज ऐकतली।
दीस तुजो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळ घरातले अपूर्बाईचें नांव सांगात. सगळ्यांक दिसता गो बाबूल्या गौरी गौरी म्हणटा. गौरीश म्हणपाक आनी ना गौरी म्हणटा. चल चल आतां हे सादे प्रश्न आशिल्ले, सामके सादे. आतां कठीण अशी न्ही. गौरीशाल्या जल्मदिसाक खंयचो वार आशिल्लो? काडा काडा मोबायल बी काडून पळया. वेनसडे बरोबर, बुधवार. तुम्ही मुद्दाम काढून पळया. कोणाला जन्मदीस 50,000 जण असता तेन्ना तो वार तोच असता. रिमाक खबर आशिल्ली दिसता. ज्या जन्मदिसा जो वार आयला न्ही तोच वार येता 50व्या वाडदिसा. आमी हांगा बसपा जाय म्हणना न्ही. ना तुजी तोंड पळोवप चड महत्व. गौरीशाक खंयचो रंग चड आवडटा? रेड, तांबडो. गौरीशा नेक्स्ट. गौरीशा फुला भितर खंयचें फूल चड आवडीचें? दशणीचे. धाकटी जाऊ बाई भरपूर दवर आसा. दशणीचे ताका हय दशणीचें फूल गौरीशाक खूब आवडटा. दशणी फुलाची तांबडेसाण जी आसा, तांबडी लाली आनी दसणीची फूल ताका खूब आवडटा सगळे फुलां भितर. गौरीशाल्या अर्थ प्रकाशन संस्थेचो जल्म पयली काय चलो अर्थाचो जल्म पयली जाला? अर्था जल्म मागीर अर्था जल्म पयली जाला आनी मागीर ते अर्थ प्रकाशन. सगळी जाऊबाई सगळे पाठ करून आयला. बरोबर आसा. अर्थाचो जल्म जाले उपरांत आदी जावचे पयलीं आमी अर्थ प्रकाशन स्टार्ट केल्लें. आदी जावचें आशिल्लें. घरकुलान मातशी वयर जोडल्या, 3 गुण जोडल्यात आनी फ्रेंडकुलान 2. नेक्स्ट. गौरीशान आपल्या खंयच्या भुरग्याक स्वता नांव दवरिल्लें? अर्थ. अर्थ अर्थ. गौरीशान अर्थ नांव पयलीं दवरिल्लें आनी तेय बी ताणी कविता अर्थ म्हण पयलीं बरयल्ल्यो. आनी जेन्ना पळय चलो जल्माक आयलो तेन्ना हें चडशें खबर आसतलें. गौरीशान 11वी 12वी खंयच्या शाखेंतल्यान पास केल्ली? आर्ट्स. आर्ट्स. दोगी जाणां गड्ड्यार आसात. कित्याक गौरीश 11वी 12वी कॉमर्सांतल्यान पास केल्ली. सगळ्यांक अशें दिसता न्ही. सगळ्यांक दिसता की कला आर्टिस्ट म्हणजे तो कलेंतल्यान मुखार वता. पूण गौरीश गणितांतल्यान मुखार गेला आनी गणित सोडून मागीर तो कलेंत गेला. एकट्यान सांगिल्लें कित्याक हांगी जी आसा ती ताजी क्लासमेट. मुखार मातशें. ही जी क्लासमेट आसा ती गौरीशाची क्लासमेट आनी ती म्हजी भयण. आर्ट्सा कले गेलो सो कॉमर्स विसरली ती. फुडें वचो आमी. गौरीशाक खंयचें पेय चड आवडटा? पेय ड्रिंक. तागे सामको क्लोज फ्रेंडान तागेली आन्सर सांगलें कित्याक तो ताज्याच बरोबर चड भोंवता आनी खंयी गेल्यार कोणी कसली पार्टी करूं कसल्यो बाटल्यो घेवन बसूं पूण गौरीश घेवन बसता सोडा. म्हाका खूब ल्हान आसतना याद जाता. एक दीस ल्हान आसतना आमी भुरगीं ल्हान आशिल्लीं आनी हांवें म्हळें पळोवया हांकां बापायक कितलीं वळखतात म्हण हांवें खुबशे तांकां प्रश्न केले आनी म्हळें बाबाक कितें आवडटा गो पिवपाक कितें आवडटा? दोगी जाण म्हणपाक सोडा. म्हाका वाचपा आयलें सोडा. मागीर हांवें नोट केलें पयलीं गौरी चडशे सोडा पिता. चडशे खंयी वचूं आनी खंयच्या पार्टेक गेल्यार सुद्दां घेवन बसता लिंबू सोडा.
आणि आता ताणें मातशें सोडला, चेंज केला. आता कितें तो पिता? उदक. चल, सोडाचेर मातशी बंदी आयल्या आता थोडी. सगळे जाण सांगता सोडा सोडा, म्हणून ताणें आता उदक धरला. आता नेक्स्ट क्वेश्चन. पळय आता, गौरीशाक गोडशें खाण खावपाक आवडटा? तशें पळोवपाक गेल्यार गौरीशाक सगळे तरेचें खाण आवडटा. तो खावपाचो मोगी. ताका तिखट आवडटा, ताका गोड आवडटा, ताका आंबट आवडटा, ताका कोडू आवडटा. एकूण ताका सगळें खाण आवडटा. फक्त ताका काराती मातशें पचना. कारात्या कडेन तागेलें पटना, पूण कोडू पसून खाता तो. पूण बरें, घरकुलान सांगल्यार आवडटा. जर आवडटा आसत जाल्यार खंयचें तें चड सांगा. खूप आवडटा. तितून भितर करंज्यो, लाडू, आयकात, गौरीशाक न्ही हांणी सांगलें सिजनल खाणां. ताणें म्हळें नागपंचम आयली कित्याक पातोळ्यो आवडटा, चवथ आयल्यार नेवऱ्यो आवडटा, मोदक आवडटा, संकश्टी आयल्यार लाडू आवडटा. सिजनल सगळें आवडटा ताका. पूण ताका सगळ्यांत चड आवडटा त्यो आईन केल्ल्यो शेवयो. शेवयाचो पायस हे आमकां ल्हानपणांतल्यान चडांत चड आमी खालो ते शेवयाचोच पायस. सो तो त्या पायसाक विसरना. कितलेंय गोड खाणो येवं, पूण तागे सगळ्यांत आवडीचे पायस. कितेंय आसलें आनी घरांत कितें फंक्शन आसलें जाल्यार तो म्हणटा, आई बी म्हणटा, अगं इल्लो पायस तरी करपा न्ही. ही गौरीशान पयली नोकरी खंयच्या गांवांत केल्ली? मँगलोर. गौरीशान घरांतल्यान हांवें घरकुल मातशें मुखार आसा. कित्याक हे चडशे प्रश्न. आनी फ्रेंडकूल मातशें गडबडला. ते म्हणटा खंय कारवार, कोण म्हणटा केरळा, कोण म्हणटा पणजे, कोण म्हणटा हैदराबाद. पूण तो हैदराबाद अजून वचचोच आसा. ती गौरीशाच्या पयल्या पुस्तकाचें नांव सांगात. शून्य. खबर ना. कानी कोचवा. पापा. पापा. गौरीशाल्या पयल्या पुस्तकाचें नांव जें आसा कविते भितर काणी काणी कोतवा. सकयल्यान सकयल्यान वयर चडटा तुमी. चल, फुडलो प्रश्न. आतां कितें जालां, आतां एक 40 सांगया न्ही. गौरीश आतां एक 4-5 वर्सांनी मडगांव गेला. आनी सगळीं सगळीं जाण म्हणटा अरे तूं मडगांवकार जाला म्हण. पूण आमी काणकोणकार आसता केन्ना मडगांवकार जायनात, अशी म्हजें मत. आनी तरी सुद्दां हो प्रश्न तुमचे खातीर. कित्याक गौरीशान मडगांव राव काणकोण काय मडगांव? गौरीशाक काणकोणच चड आवडटा. तो सदांच म्हाका काणकोण परत हाडपाची तयारेत आसता. सदां म्हणटा अंदू तर ताणें सामकी फुल्ल परत तयारी केल्ली. मागीर सगळें बॅग बांदून काणकोण येवपाचें. पूण हांवें म्हळें वचून म्हळें बिटकुल्यांची जावचें आसा शिक्षण पणजे बिणजे म्हणून सद्या तरी ना. पूण आमगेलें जल्मगांव कर्मगांव सगळें आमगेलें काणकोण. गौरीशाक काणकोण चड आवडटा. नेक्स्ट. आतां हो खूब कठीण प्रश्न आसा. गौरीशालो खूबच मोगाचो इश्ट वा इश्टीण? रोजी, प्रशांत भाई, नारायण भाऊ आणि खुशाल लागीचे आहेत दोन जण. प्रशांत भाई आणि नारायण भाऊ आणि रोजी. मगे ऑब्जेक्शन. म्हाका खबर ना. आता आन्सर बी बदलले 50 वर्साचेर. प्रामुख्यान हो प्रश्नूच रॉंग. ना 50 साली आनी वारे फिरले म्हणटात तशें
कित्याक सदांच हांगा जर भुरग्यांक विचारत अगो बाबाक चड कोण आवडटा, म्हजो आसता चलो आवडटा, बाय आवडटा, बाबू आवडटा, तर ती दोगांय म्हणटा तूं आवडटा. आनी सगळ्यांत चड लागींची इश्टीण म्हाका तरी हांव दिसता. कित्याक इश्टीण म्हणटा की सगळी सूख दूख सगळ्यो गजाली खबर आसतात. आतां 50 वर्साचें मातसो तो ताजी वारी अशें तशें गेलें जायत, पूण शेवटाक सगळी गुण जें आसा वारी घरा कडल्यानच आयकय. इश्टीण मुगो खूब आसा जाल्यार तूं केन्ना सांगलो जाल्यार रातीन अवतार पळोवपा जाय. पूण ताणी हांव सांगलें ना, सदांच मांसाहारी प्राणी जायना, ताका एक वार लागना, कितें कांय ना जाल्यार तो म्हणटा एक ताती ऑमलेट तरी काडून घाल अशें. पूण हय, पूण एकाच दिसा तो मातशें नुस्त्याक पळयना. तो दीस खंयचो घरकुलाक चड करून खबर आसता. घरकुलाक खबर आसा, सो आमी फ्रेंडकुलार येवया. म्हाका आसपा आयलें म्हणटा एकादस, ताका एकादस केन्ना येता खबर आसची ना. ताका एकादस दुवादस सगळ्यो सारक्योच. फकत घरांत संकश्टी म्हणून येता आयली पयलींच्यान, आनी सदांच आयलो संकश्टी संकश्टी. संकश्टीक तो सदांच पाळटा. त्या दीस तो घरांत हाडना, आनी ताका जर सांगलें आज संकश्टी म्हळ्यार हा म्हणटा, आनी संकश्टीक तो सामको हें करता, मानता गणपतीक. सो म्हयन्यांतलो एकूच दिसा तो गणपतीचो जाता, आनी नाल्यार तो सदांच सगळ्यांचो. हय मारतात. गौरीशाक भुरगीं बाबा नांवान उलो मारतात. सो आतां कोण आतां मातशें नांवान बी उलो मारपाची पद्दत आयल्या. आतां ही प्रश्नाची सोंपलां घरकुल आनी फ्रेंडकूल चडांत चड मार्क्स. तर हांगा मातशें आयलां की हय हांगा एक फ्रेंड मातसो खूब. आतां हांव मातशें आनीक एक कळवणी करतां. तांकां सर्व जावनात आनी हें मातशें पळोवचें कोणें. म्हाका एक विचारपाक जाय की तुमी सांगलें की तेजी क्लासमेट स्पेशली ती पयलींच्यान तुजी क्लासमेट हां, आनी मागीर हेजे म्हळ्यार आपली भयण म्हणून. पूण ती क्लासमेट तुमचें कनेक्शन कशें जालें तें आमकां सांगात. पळय साली आदी घरवाली म्हणटात. पूण हाका बरोच प्रश्न पडला, पूण तो प्रश्न सांगपा खातीर मातशें आमी पर्सनल खंय मेळया. पूण ही खरी गजाल. बरें ताणी खुबशे लोक जे आसात न्ही, हांव सांगपाक शकता योगीत आसते कोंकणी PhD केला तें करूं ना. कांय न्ही गौरीशाचे हांगा इश्ट आसात. जशी राजेश मानोडकर आयला, तो गौरीशाच्या लेटर ऑफांत मेळ्ळो ताका. जल्माचो दीस तुजो हांसोन खेळोन सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो हांसोन खेळोन सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो हांसोन खेळोन सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो हांसोन खेळोन सदां सारचो. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो. खुशेचो दीस सुदेला गोरनेटो इला आयच्या दिसाक गोराबो एकठांय जाता. ह्या दिसाक वर्साच्या वर्साक इश्ट मित्रां उगडास करता.
परबी दिता ह्या दिसाक काळजान मोग तुजो आमकां देखून गायता मेरे मन को या तूने क्या इशारा बदला है मौसम लगे प्यारा जग सारा मेरे गीतों में तुझे ढूंढे जग सारा मेरे मन को या तूने क्या इशारा बदला है मौसम लगे प्यारा जग सारा छुकर मेरे मन को तूने क्या इशारा सगळे वाटेन बरो म्हणटात पण तरी सुद्धा काही तुझे थोडे कंप्लेंट्स घेऊन आयल्या आनी ताणी त्यो कंप्लेंट्स आमकां दिल्या पयलीं सो मातसो बस हांगा आणि मागीर आरोपी नंबर 1 जो आसा तो ताजो असो घट्ट इश्ट तुमी सांगात त्या इश्टाचें नांव मागीर ताका मुखार हाडटा तो कितें म्हणटा गौरीशाली मोगाची बायल योगिता अशें म्हणटात तरी सुद्दां ताणें खंय तागेली आनीक मोगाची बायल पळयल्या जो त्या बायलेक कशीच सोडना खंय वत थंय व्हरता सकाळी उठत साकून सांज रात दीस भर ताचे कडेन ती जायच अशें न्ही की ती खंय म्हणटलें ना अशें जाग्यार सुद्दां व्हरता तर हो आरोप करपी इश्ट जो आसा ताणें मुखार येवचें इश्ट राजेश खास इश्ट आसात ते आमदार कला आणि संस्कृती खात्याचे गोविंद गावडे तांकां आमी आपयल्ले ताजी इश्ट म्हणून आपयल्ले पूण आनी ते घरा आयले आनी गौरीशाचे आमी जिविताचेर एक ल्हानशी एक पुस्तिका आमी काडल्या आनी ताजेर ते उलयल्यात तुमी मातशें आयकात तांणी सांगलें की आपूण ह्या फंक्शनाक येवपाक पावना म्हण ताणें आमची घरा कडेन भेट दिली आनी सगळ्यां खातीर ताणें आपले थोडेशें उलोवप सांग आज म्हज्या खास मित्राचो अर्थात गौरीश बाब वेर्णेकार हेजो 50वो वाडदिवस एक हसत मुखावळ सदांच हासरो आनी सगळ्यांक आपलेपणान बेंगान घेणारो मोगान वळवणारो आनी अष्टपैलू अशें व्यक्तिमत्व एका हाडाचो शिक्षक आसून देखील एक कवी एक नाट्य दिग्दर्शक एक कलाकार एक स्कल्पचरिस्ट त्याच प्रमाणे चित्रकार अशा विविध अंगांनी एक कलात्मक गुण तशें आंगान भितर आसा आनी अशा ह्या मनशाचो वाडदिवस साजरो करता आसतनाच देवान हेजे पेक्षा ताका बरें कला माहेर घर जें आसा तें मुखार व्हरपा खातीर ताका बरे तरेचें आरोग्य यश आयुष्य प्राप्त करून दिवचें अशें हांव श्रीचरणी प्रार्थना करता त्याच बरोबर जे संपूर्ण तेजे कुटुंबीय जे आसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करता आसतनाच कुटुंबाचो आधार आणि खास करून अर्धांगिनीचो सपोर्ट हो तितलोच महत्वाचो आसा कारण शैक्षणिक किंवा नोकरीचे बरोबरूच या बाकीचे सगळे जे साबार ज्यो कला ज्यो आसात ताका वेळ दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा टायम मॅनेजमेंट आणि त्याच प्रमाणे प्रवास हांगसरल्यान थंयच्यान त्याच बरोबर उत्कृष्ट अशें नियोजन कारण पणजेच्या त्या ESCच्या एक्झिबिशन सेंटराक आसूं किंवा म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चराच्या एक्झिबिशन सेंटराक आसूं किंवा मालवण सारखेल्या विविध भागांनी सुद्धा गौरीश बाब वेर्णेकार असो तरेचो एक मनीस जावन आसा तो आपले काम एक रिस्पॉन्सिबिलिटी त्याच्या खांद्याचेर दिले म्हणटरी ती चोखपणे बजावणारो जर मनीस जर कोण जर आसा जाल्यार म्हजो इश्ट गौरीश बाब वेर्णेकार आसा ह्या आजच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान ताणीन साबार कार्यावळी खास करून ल्हान माणकुले भुरग्यांक जेणी जी पुस्तकां बरयलेली आसात आनी खूब पुस्तकां बरोवपा खातीर ताका बुद्धी सद्बुद्धी प्राप्त करून दिवची त्याच प्रमाणे ल्हान माणकुल्यांक आकार दिता आसतनाच आपले विचार आपले आचार आणि संस्काराचे बीज सुद्धा त्याच मजगतीन पेरीत आज गौरीश बाब आपल्या 50 वर्सांचो प्रवास इथपर्यंत पाविल्लो आसा हो तसोच तरेचो प्रवास जो आसा तो सुखाचो
आणि समृद्धीचो त्याच्या जिवनान भितर आसचो अशें परत एकदां गणराया कडेन वंदन करता. आणि आजच्या ह्या वाढदिवसाच्या निमित्तान खास करून हांव फोंडेच्यान काणकोणा म्हज्या मित्राक मेळपाक आयिल्लो आसा. एका खास अशा मित्राक हांव सगळे जे आज उपस्थित आसतले त्यांचे कडेन दिलगिरी व्यक्त करतलो, कारण वेळ नसल्या कारणान हांव थोडोसो पयलो आयिल्लो आसा. आणि गौरीश बाबाचो जो प्रोफायल जो आसा तो प्रोफायलाचे रितसर आमच्या हातांतल्यान ताजें धाडन जाल्लें आसा. हांव म्हज्या सगळ्या काणकोण वासियांक खूब खूब तुमचे आभार व्यक्त करतलो. आणि तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन परत एकदां गौरीश बाब घरणेकार एका वाढदिवसाच्यो उनुनीत परबी भेटयता आणि ताका मुखावेलें आयुष्य आरोग्य यश प्राप्त जावचें अशें परत एकदां मनांतल्यान मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं. गौरीशाचे वाढदिवसाक तुम्ही मुद्दाम फोंडेसान हांगा आयले हे आमचे व्हड भाग्य. गौरीशाच्या कांय खास इश्टां मदीं तुमचें नांव सदांच तांचे पयलीं आसता आनी त्या खातीर ह्या वाडदिवसाक आमी तुमकां आपोवपाचें ठरयलें. हातूंत राजकीय हें कांयच ना, एक खास इश्टें जाल्यार तुमी आपयलें आनी आमी तुमच्या उतराक मान दिवन तुमी हांगा आयले. त्या खातीर आमी खूब धन्य जाल्यात. मनाक काळजा सावन तुमचे देव बरें करूं. दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसो हो आवडो सगळ्याचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसो हो आवडो सगळ्याचो. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. ही संस्था आणि तेन्नाच गौरीश बाबाक योगिता मेळ्ळे आणि हो फुडलो 25 वर्सांचो प्रवास, ती 25 आणि ही 25 50 वर्सांचो प्रवास सुरू जालो. आणि ह्या निमतान खास गौरीशाचे इश्ट म्हळ्यार जे जवळ जवळ 25-30 वर्सां बरोबर गौरीशा बरोबर आसात ते सगळे वांगडी, खास करून गौरीश काणकोणची तरंगा आणि तांचे सगळे बरोबरची ते एक ल्हानसोच तांचो भोवमान करपाक सोदता. हांव मागता प्रशांत कामत बाब, पंकज, आमचे अग्नी सर सगळे लागीं येतात. हांव मागता आमचे म्हाळशी सर, सुदेश सर तुमीय मुखार येवचे. गौरीश बाबाचो आमच्या सगळ्या वागण्यांच्या वतीन एक ल्हानसोच हो म्हाळसर, सुदेश सर, कदम सर, भाटेकर सर तुम्ही गौरीश बाबाच्या या भांगरा उत्सवी वाढदिवसा निमतान आमी सगळेच जमल्यात. तेन्ना खास करून आमचे काणकोणचे इश्ट शिरीश बाब तुमी येवचे. यो ओमान आमचे सगळ्यांचेच बुजुर्ग कमलाकर म्हाळशी सर आमच्या मदीं आसात. आणि एक होमान वरिष्ठ गुरुवर्य ही शाल गौरीशाच्या चेर घालपाचो मान तांकांच फावो जाता. देखून हांव सांग मागता सरा कडेन सगळ्या वांगड्यांच्या वतीन ही शाल गौरीशाक होता. वेगवेगळ्यो सामाजिक कार्य करत असतानाच हे सगळेच बुजुर्ग गौरीशा बरोबर रावले. गौरीशाच्या सांगाताक या सगळ्यांनी काम केला. हांव पंकज आणि अग्नी सर तुम्ही बी या मुवमेंटाक हात लावचो. बरीचशी कामां सगळ्यांनी बरोबरच केलात.
देव बरें करूं. आनी हांव मागतां एक प्रातिनिधीक उलोवप अग्नी सरा कडेन. देव बरें करूं प्रसाद. आयज आमचो इश्ट गौरीश भांगराळो वाडदीस जल्मदीस मनयता आनी अशा वेळाचेर हांव खेरीतपणान काणकोणची तरंगा ह्या संस्थेच्या वतीन भावना प्रकट करपा खातीर सगळ्यांच्या वतीन हांगा उबो आसा. जेन्ना जवळ जवळ 27-28 वर्सां पयलीं कोंकणी भाशा मंडळान गोवा युवा महोत्सव घडोवन हाडपाचो थारायलो तेन्ना खेरीतपणान पूर्णानंद च्यारी हांच्या माध्यमांतल्यान प्रशांत कामत, देन गौरीश, संजय कुमारपंत, आदर्श, योगिता अशी कितलीशीं जाणां मुखार सरलीं. आनीक जो एक स्टँडर्ड सेट करपाक जाय आशिल्लो गोवा युवा महोत्सवाक म्हाका दिसता सादरीकरणाचो तो पयल्याच वर्साक काणकोणची तरंगान खूब वयर व्हेलो. आनीक सगळीं कॉम्पिटिशनां सगळे इव्हेंट्स जे आशिल्ले गोवा युवा महोत्सवांतले त्या प्रत्येक कॉम्पिटिशना भितर प्रत्येक इव्हेंटा भितर खूब तयारी करून, कारण हांव पयल्या वर्साक तसो प्रामाणीकपणान सांगपाचो म्हळ्यार चड सक्रीय नाशिल्लो तेन्ना ते सगळे आशिल्ले. मागीर दुसऱ्या वर्साच्यान हांव तातूंत जॉयन जाला. पूण पयल्या वर्साक खेरीतपणान गौरीशाच्या घरांत चडश्यो रिहर्सली जाताल्यो. आनीक म्हाका आजूय याद जाता, जरी हांव नाशिल्लो तरी आसा ते कशे धडपडटाले ते वेगळ्या वेगळ्या तरेच्या लोकांक, म्हणजे वेगळे वेगळे स्किल्स आशिल्ल्या लोकांक एकठांय हाडप, तांकां वेगळ्या वेगळ्या कॉम्पिटिशना खातीर तयारी करप, मार्गदर्शन करप तांकां. आनी तातूंतल्यान गांवांतल्यान आयिल्ली एक संस्था काणकोणची तरंगा ही पयल्या गोवा युवा महोत्सवाक जैतिवंत थारली, दुसऱ्या वर्साकय जैतिवंत थारली, तिसऱ्या वर्साकय जैतिवंत थारली. तांणी हॅट्रीक केली. आनीक मागीर सगळ्यांत म्हत्वाचें की 3 वर्सां जैतिवंत जाली उपरांत एक असो ट्रेंड काणकोणची तरंगांनी घालो की आमी फाटल्यान सरप आनी आमी आयोजनात भाग घेवप म्हणून. आनी तातूंतल्यान मागीर सगळे हांव, प्रशांत कामत, मागीर चेतन, सगळे पंकज, सगळे आमी, गौरीश, योगिता, सगळे आमी आयोजना भितर आयले. आनी हो ट्रेंड म्हाका दिसता ज्यांनी स्टार्ट केलो तातूंत भितर काणकोणची तरंगाक ताजें योगदान आमी हें दिवपाकच जाय. आनी तीच धडपड गौरीशाची आजूय चालू आसा. वेगळ्या वेगळ्या संस्थांनी कोंकणीच्या आर्ट टिचरांच्या आनी वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान तो आपले टायम, आपली धडपड दीत आसा. हांव सगळ्यांच्या वतीन ताका उदंड आयुश्य, बरी भलायकी आनीक कर्तुली जिवीत ताजे खातीर मागता. आनीक अशेंच ताजें यश सेलेब्रेट करपाची संदी आमकां परत परत मेळो म्हणून मागता. थँक्यू. अशे खुबशे भुरगे आमचे पळय आशिल्ले आपापल्या हातूंक संवसाराक जावं हातूं भितर वतना सोशल लायफ किंवा कल्चरल लायफा भितर आपूण आसा हें अजुनूय दाखोवन दितात आनी अजुनूय ते काम करीत आसात. म्हणजे प्रत्येक काणकोण तरंगा जरी अशी विस्कटल्या जाल्यार प्रत्येक मनीस तरंग म्हणून काम करता. आनीक हांव म्हज्या फॅमिली तर्फे, म्हणजे काणकोणचे तरंगाच्या संस्थे तर्फे गौरीशाक आजी फुडें ताजे भरभराट जावं, ताजे सगळे मनोकामना पूर्ण जावं आनी सगळ्यांच्या वतीन ताका आनीकय आयुश आरोग्य मेळूं अशें मागता. देव बरें करूं. To you, happy birthday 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 to you. देवाचें देणें तूं आमकां, तुजी आपुरबाय आमकां सगल्यांक, दुवेंस पिडा पयस दवरूंक मागतात आमी आमच्या रोजारांत. देवाचें बेसांव तुजेर पडो भरपूर, दर दिसा जावं तुजो फुडार बरो, सगळीं आमी आवडेता. दीस तुज्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो, दीस तुज्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो. जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळोन सारपाचो, तूं सदांच खुशाल आसो, हो आवडू सगल्यांचो. जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळोन सारपाचो, तूं सदांच खुशाल आसो, हो आवडू सगल्यांचो. Happy birthday to you, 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 happy
happy birthday to you. La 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 la. Zolmaco dis hajs udelo tuzo, koshi zalo jiv sogल्याचो, उगडास करून आयज तुज्या झोलमाचो, भेटोयता मोग काळजांतलो. हॅपी बर्थडे करूंक काका, देवाचे आमी आयज आठवयता उपकार, फावो सांग तुका देणी साबार, हात जोडून कोत्ता रोजार. हॅपी बर्थडे करूंक काका, देवाचे आमी आयज आठवयता उपकार, फावो सांग तुका देणी साबार, हात जोडून कोत्ता रोजार. सोदास तूं आसून देवाच्या मोगान, सगल्याचो आवडो आसा व्हड काळजान, आसून खेळून तूं उरोंक जिवितान, कालते मागणे देवाक रोजार. हॅपी बर्थडे करूंक काकार, देवाचे आमी आयज आठवयता उपकार, फावो सांग तुका देणी साबार, हात जोडून कोत्ता रोजार. हॅपी बर्थडे करूंक काकार, देवाचे आमी आयज आठवयता उपकार, फावो सांग तुका देणी साबार, हात जोडून कोत्ता रोजार. फावो सांग तुका देणी साबार, हात जोडून कोत्ता रोजार. खुशेचो दीस सुदेला, गोरनेटो इला आयच्या दिसाक, गोराबो एकठांय जाता, ह्या दिसाक वर्साच्या वर्साक, इश्ट मित्रां उगडास करता, परबी दिता. ह्या दिसाक काळजान मोग तुजो आमकां देखून गायता, कांतार तुका दीस तुज्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो, दीस तुज्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो. जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळोन सारपाचो, तूं सदांच खुशाल आसूं, हो आवडो सगल्याचो. जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळोन सारपाचो, तूं सदांच खुशाल आसूं, हो आवडो सगल्याचो. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. कातिल है कौन नहीं जाए. आज कालिदासान माझी चित्र काढिल्ले इंटरनॅशनल सेंटरान, खास करून इफीक. आणि आज कालिदासान ते म्हाका हें केलां की म्हाका हें एक्झिबिशन दिल्ली लागिल्ली तेजें, आनी ह्या चित्रान ताका खूब लोकांची पब्लिसिटी मेळिल्ली. म्हाका खूब उमेद येयली कॅनवास आज म्हाका भेटयत आसतना ताका. देव बरें करूं कालिदास बाब. आयच्या दिसाक गोराबो एकठांय जाता, ह्या दिसाक वर्साच्या वर्साक, इश्ट मित्रां उगडास करता, परबी दिता. ह्या दिसाक काळजान मोग तुजो आमकां देखून गायता, कांतार तुका दीस तुज्या
जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. देवाचें देणें तूं आमकां तुजी आपुरबाय आमकां सगल्यांक दुवेंस पिडा पयस दवरूंक मागतात आमी आमच्या रोजारांत देवाचें बेसांव तुजेर पडो भरपूर दर दिसा जावं तुजो फुडार बरो सगळीं आमी आवडेता दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಗುತ್ತಿರು ನೀನು ನಿನ್ನ ನಗುವಲ್ಲೇ ನಗುವೆನು ನಾನು ನಿನ್ನ ನಗುವಿಗೆ ಬೆಲೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟುವ ಬೆಲೆ ಇದೆ ಏನು ಹುವಿಯಲ್ಲಿ ಹೇಳು ಆಕಾಶದ ಬುಟ್ಟಿಯ ಒಳಗೆ ಕೈ ಹಾಕಿ ತರುವೆನು ನಾನು ಬಿಳಿ ಹಲ್ಲಿನ बर्स आमचे कोंकणी लेखक संघाचो अध्यक्ष गौरीश बाब आका आज भांगराळ्या दिसाची आमचे कडल्यान मना काळजांतल्यान सगळ्यां कडल्यान परबीं फुडलें पावल घालतना तशेंच भांगरा सयत माणकां मोतयां सयत पवनां सयत फुडें ताची वाट जावं आनी ताणें बरे भशेन आज अर्धशतक ताणें पुराय केलांच तशेंच फुडलें अर्धशतकूच कित्याक शतक म्हणुया ताणें पुराय करूं न्ही ताका बरी भलायकी आवडेतात आमचो कोंकणी लेखक संघ देव बरें करूं गौरीश बाब ಚಂದ್ರನ ಹೊಳಪನು ಉಡುಗೊರೆಯಾಗಿ ತೆಗೆದುಕೊ ನೀನು ಯಾಕೆಂದರೆ ಬರ್ತಡೆ ನಿನ್ನ ಬರ್ತಡೆ ನಿನ್ನ ಬರ್ತಡೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಗುತ್ತಿರು ನೀ ನಗುತ್ತಿರು ನೀ ನಗುತ್ತಿರು ತುಂಬಿರಲಿ ಹರುಷವು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷವೂ ಪ್ರತಿ ನಿಮಿಷವೂ ಜೊತೆಗಿರುವೆನು ಎಂದಿಗೂ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ खुशेचो दीस सुदेला गोरनेटोयला आयच्या दिसाक गोराबो एकठांय जाता ह्या दिसाक वर्साच्या वर्साक इश्मेत्रां उगडास करता परबीं दिता ह्या दिसाक काळजान मोग तुजो आमकां देखून गायता कांतार तुका दीस तूं
जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. देवाचें देणें तूं आमकां तुजी आपुरबाय आमकां सगल्यांक दुवेंस पिडा पयस दवरूंक मागतात आमी आमच्या रोजारांत देवाचें बेसांव तुजेर पडो भरपूर दर दिसा जावं तुजो फुडार बरो सगळीं आमी आवडेता दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो दीस तुज्या जल्माचो दीस व्हडे खोशेचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो जल्माचो दीस तुजो हांसून खेळोन सारपाचो तूं सदांच खुशाल आसूं हो आवडो सगल्याचो Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you.
हांगा आसात, तशेंच दैवज्ञ समाजाचे, तशेंच माझे मित्र परिवार, माझे फॅमिलीतले, तशेंच माझे लायन्साचे वांगडी, हेंच्या सगळ्यांचे हांव मनपूर्वक आभार मानता की तुमच्या सगळ्यांच्या सानिध्यात रावन हांव खंय तरी म्हाजी जी कला गुणां तांकां रूप दिवपाक पावलो आनी ताची दाद तुमचे कडच्यान म्हाका सदैव मेळ्ळी. हांव आज भरभरून गेलां आनी म्हाज्या 50 वर्साचो जी कारागिर्द जी आसा, म्हाजी 50 वर्सां खंय तरी सार्थक कामाक लागली तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान अशें हांव समजतां. आमचे हांगा ज्येश्ठ म्हाजे इश्ट गुरू कमलाकर माळशी सर, एन शिवदास, सगळे ज्येश्ठ कोंकणीतले म्हालगडे, तशें प्रशांत नायक, मागीर अनंत अग्नी सर. हांव नांव कितले लोकांनी घेवं, खंय तरी चुकतलो, पूण तरी आसतना हांव तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान उपकार मानता आनी म्हाज्या फॅमिलीचे, कित्याक हांवें बर्थडे सेलेब्रेशन हेतू पासून हांव सदांच पयस रावतालो चड असो, पण लायन्साक जेन्ना गेलो तेन्ना हांवें सोशल वर्क म्हळ्यार लोकसेवे खातीर कशे पद्दतीन वावर करपा येता एक यूज ग्रूप घेवन ते शिकलो आनी तेजी देख घेवनच आज सकाळी आमी माताजी मंदिराक आमचे एक कार्यावळ दवरली, गिविंग ऑफ जॉय. आनी ही कार्यावळ करतासतना उमेद आयली आनी आज फॅमिली खातीर आनी फ्रेंड्सां खातीर ही सगळ्या इश्ट मित्रांनी, जनार्दन भंडारी हांगा आसा, आमचो उपाध्यक्ष राजेश बांदोडकर आसा, सगळे आसात. हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान आभार मानता जे पयसुल्ल्यान आयल्या त्या खातीर ही कार्यावळ लांबय नासतना सगळ्यांक जेवण घेवचें आनीक सुखरूप घर वचचें अशें हांव मागतां. तुमचे सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमचो गौरीशाचो मोग सदांच तुमचे फाटीक आसतलो आनी हो मोग आसतलो. देव बरें करूं.
नमस्कार. आमगेले मायस्त आनी म्होवाळ गौरीश बाबाक 50व्या जल्मदिसाच्यो मनासावन परबी दिवया. जायते कलागुणांनी समृद्ध असो आमगेलो मोगाळ इश्ट गौरीश बाब अमृत महोत्सवाचें अर्धशतक हुपून फुडल्या अर्दांत पावल दवरता. नकसूद सौंदर्याची देग ताच्या फुडाराक लागून. फाटल्या 30 वर्सां पयलीं पळयल्लो आनी आतांचो गौरीश बाब हातूंत तसो व्हडलोसो फरक दिसना. फकत आंगा पांगाचो मातसो आकार सोडलो जाल्यार. जुवानपणांतलो हांवें पळयल्लो गौरीश बाब इल्लोसो होतहुतो आनी चंचळ स्वभावाचो. आत्तां हें म्हळ्यार आत्तां तें, हें धरूं काय तें धरूं अशी ताची बाबड्याची गत जाताली. मागीर सगळेंच धरूंक तो धांवतालो आनी तोखणाय करी सारकी एक गजाल म्हळ्यार आव्हानां म्हणून तो सगळें पेलतालोय बी. जल्मजात मेळिल्ले बुद्धी कडेन ताणें केन्नाच प्रतारणा केली ना. म्हणूनच गौरीश सगळ्याच मळाचेर जैताचो धनी जाल्लो आयज आमकां दिश्टी पडटा. एक सर्जनशील कला शिक्षक म्हणून गौरीशाचें व्हड नांव आसाच. तेवूय परस चड ताचे शिकवणींतल्या विंगड विंगड प्रयोगांनी ताणें भुरग्यांक आनी जाणट्यांकय पिशें लायलां. ताच्या हातांतल्या पिशोलांत बुद्धीची फिशालकाय भरसता तेन्ना अचळय ओडिल्ल्या रेगांची अप्रूप अशीं चित्रां घडटात. गौरीश बाब एक बरो कल्पक चित्रकार जाल्ल्यान संगीत साहित्य वा ताचे नदरेंत भरिल्लो खंयचोय गूण चित्ररुपान पुनर्निर्मीत जाता. गौरीशालो पुराय जिण प्रवास म्हळ्यार ताच्या अस्तित्वाचो कॅनवास. इतल्या वर्सांच्या तपश्चर्येन गौरीश बाब आतां स्वयंप्रकाशी जाला. ताच्या दर एका कलाकृतींत ताच्या कलागुणाचें खाशेलेपण किरणा जावन पडजळटा. गौरीश केन्ना चित्रकार, केन्ना कवी, केन्ना गीतकार, केन्ना संगीतकार, जाल्यार केन्ना नाटककार आनी संघटकूय जाता. आपल्या जल्माक लाबिल्ल्या दैवी गुणाचें ताणें भांगर केलां. गौरीशाची सर्जनशीलता ताच्या निर्मितींत पसवता. देखूनच तो जितलो संपन्न दिसता ताचे परस चड ताचे अंतरंग चड सोबीत दिसतात. गौरीश दीस उजवाडट्या वयलो गुलाबी रंग कसो, दिसपातूय आनी स्वभावानूय. खूब मोगाळ, म्होवाळ, नम्र, रसाळ अशा गुणांचो वज्र कसो. ताच्या तोंडांत आनी मनांत वेगळें ना. म्हणूनच ताचे कडेन ना हें उतर नाच. देखूनच तो मनाचो गिरेस्त. सृजन आनी नवेपणाचो ध्यास घेतिल्लो तो एक साधक. गौरीश बाब आपलेपणान पुराय भरला. ताणें आपली नातीं सांबाळ्ळ्यांत. ताका कोणाचीच नसय ना. ताच्या इश्टागतींत दुस्मानकाय एकय थारो ना. अशा मायस्त गोड मनशाच्या जिणेचो आयज भांगरा उत्सव जाता. वर्सांची वर्सां ताच्या नवनिर्मणीत सर्जनशीलतेचो लकलक दिसूं आनी गौरीश बाब 100 वर्सांचो जालो तरी सदांकाळ आमकां भुरगोच दिसूं. चोहीकडे आनंदाचे भरती सडे वाढदिवस तुझा आला हो हर्ष मनाया झाला हो
करे हर्ष माविना आज गगनी केले सारे पहादंगुनी हर्ष माविना आज गगनी केले दिसाक परबी पाटोवच्याक संतोषानाच येता सोपे उल्हास पाटोवन सोबीत फुलां नेटोवन बरो सलमाचो दीस मागता तुझ्या सलमाच्या दिसाक परबी पाटोवच्याक संतोषानाच येता सोपे उल्हास पाटोवन सोबीत फुलां नेटोवन बरो सलमाचो दीस मागता देश तुझ्या जोमाचो देश वोडे खुशेचो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास करता तुजो स्वर्गार गोरांच्यांचो साद घालता गायोनाचो संसार चार दिसांचो हांसून खेळून सारसो फुडार तुजो फुलो ओट्रेक तुजे वाडोन वेस्पिरा यादों के पुराने एल्बम में छुपा के रखे हैं हमने वो दिन गुल्लक में पड़ी चवन्नी सी बचा के रखे हैं हमने वो दिन इष्टा गौरीश इष्टांच इष्ट तूं कला गुणांचो इश तूं इष्टांचो इष्ट तूं कला गुणांचो इश तूं म्हजो इश्ट मायेस्त गौरीश तूं
आदी अर्थाचो बाबा तूं, आदी अर्थाचो बाबा तूं, शुन्याक अर्थ लावपी पापा तूं, काणी काणींतलो राजकुंवर तूं, योगीत पती मोगाळ गौरीश तूं, मनशांतलो देव मानपी आस्तीक तूं, मनशांतलो देव मानपी आस्तीक तूं, कोंकणीची भक्ती करपी भावीक तूं, सुप्त गुण पारखुपी कला पारखी तूं, कला रथ चलोवपी पार्थ सारथी तूं, मायेच्या पिशोलान संवसाराचो कॅनवास रंगोवपी चित्रकार तूं, मायेच्या पिशोलान संवसाराचो कॅनवास रंगोवपी चित्रकार तूं, विद्यार्थ्यांच्या जिणेक आकार दिवपी शिक्षक रूपी शिल्पकार तूं, काव्य कवन, संगीत गायन, नाट्य लेखन, अभिनय दिग्दर्शन सर्व गुण संपन्न अष्टतासी कलाकार तूं, जो इश्ट गौरीश वेर्णेकार तूं, म्हजो इश्ट गौरीश वेर्णेकार तूं. इश्टा तुका वाडदिसाची हुनहुनीत परबी.